पयलीं कशें आशिल्लें की समज म्हणटा कोणाक दोतोर जावपाक जाय आसलो नाजाल्यार समज म्हणटा इंजिनियर जावपाक जाय आसलो 2013च्या पयलीं हांव गोश्ट सांगता तेन्ना मेडिकल लेवलाचेर जेन्ना 12वीचे एग्जाम दिताले तेन्ना एक एडमिशन मेडिकल एडमिशन टेस्ट आसतालें स्टेट लेवलाचेर आनी त्याच्या आदाराचेर मागीर मेडिकलाक एडमिशन मेळटालें की 2013क एक नीट म्हूण एग्जाम हाडली नीट एग्जाम म्हणल्यार की नॅशनल एलिजिबिलिटी एंट्रन्स टेस्ट आनी इंजिनियरींग करतलो जाल्यार एक जॉयंट एंट्रन्स एग्जामिनेशन म्हणजे प्रॉब्लम कितें जालो की भुरग्यांक पयलीं दिसलें की बाबा म्हणल्यार आमच्या गव्हर्मेंटाक दिसलें की बाबा खंय तरी युनिफॉर्मिटी हाडपाक जाय जाल्यार हें नॅशनल लेवलाचेर हें टेस्ट जावपाक जाय म्हणून पण 10 वर्सां नंतर आमी पळयलें की बाबा हे निटाचो उद्रेक जालो इतलो उद्रेक जालो की आमी पळयल्यो की निटाक लागून एकाडमी ओपन केल्यो सादारण जे लोक आसात जे आमचे गांवगिऱ्या वाठारांत रावतात जांचे आवय बापूय गरीब परिस्थितीन दीस काडटात जांकां स्वप्न आसा की बाबा आपलो भुरगो दोतोर जावचो नाजाल्यार इंजिनियर जावचो नाजाल्यार आनीक खंयच्या मोठ्या पदार रावचो तांचें स्वप्न कित्याक म्हळ्यार भंग जाता आतां तुमी पळयलें की गोंयांत सुद्दां अशें वेगळे वेगळे एकाडमी आयल्यात ज्यो निटाचें एग्जामिनेशन प्रिपेरेशन करपाक ते कोर्सीस घेतात सांगपाचें म्हणल्यार कितें भुरगे आतां जे पळय एक तर तांचे बापूय बेकारीन मार खातातच तांचे कडेन काम धंदो ना पयशे नात रोजगार मेळना गोंयांत बेकारी वाडल्या आनी ह्या परिस्थितींत कितें काय म्हणल्यार एकाडमी जवळ जवळ अफाट फी घेतात 1.5 लाख पर्यंत 2 लाख पर्यंत वेगळे वेगळे म्हणल्यार एकाडमी आसा तशी त्या प्रमाणे फीस आसात पण आतां आमी पळयलां की निटांत सुद्दां आतां गडबड जाता थंय स्कॅम जावपाक लागला थंय कितें काय म्हणल्यार भलतेच कोण पेपर बरयतात आनीक बरे बरे मार्क्स दितात स्टुडंटांक अशें कोण हें व्हडलें फ्रॉड जालां त्या खातीर आमची एक मागणी आसा खास करून बारीक समाजाची शेतकरी समाजाची कश्टकरी समाजाची बहुजन समाजाची की आमकां ही नीट एग्जाम म्हणटा ती नाका की ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या 10 वर्सांच्या काळांत सगळे कडेन स्कॅम आसा आमी पळयलें की EVM स्कॅम आसा जंय खरोखरच आमी मतदान करतात थंय मतदान जायना थंय मतां आमची चोरलीं वतात आमी बोवाळ केलो की EVMाक फ्रॉड आसा हे जे पळय ह्या प्रोसेस आसा इलेक्शन प्रोसेस आसा तो एकदम पारदर्शी ना ट्रान्सपरंट ना आमी पयलीं ज्युडिशरी सुद्दां फ्रॉड जाता आतां आमी पळयतात एड्युकेशनाक समज म्हणटा अशें तरेन फ्रॉड जालें आनी समज म्हणटा हे आतां जे पळय भुरगे भोटे समज भुरगे तांकां पास करतात नाजाल्यार समज म्हणटा बरे मार्क दिवन तांकां कितें काय म्हणल्यार मेडिकलांक ना इंजिनियरिंगाक समज म्हणटा अशें एड्युकेशन दिलें जाल्यार आमचें स्टँडर्ड कितें उरतलें जवळ जवळ आख्ख्या भारताभर जवळ 16-17 सिटात ते म्हणटात आमकां नीट नाका आमी म्हणटात की बाबा आमकां गोंयांकूय नीट नाका जे डिजर्व स्टुडंट आसात जांचे कडेन पयशे नात पूण ते हुशार आसात त्या भुरग्यांक कित्याक म्हणल्यार एंट्रन्स दिवपाक जाय अशें न्ही की बाबा जे लोकां कडेन निटाक एकाडमीक वचून कितें काय म्हणल्यार एड्युकेशन घेवपाक मेळटा ज्या लोकां कडेन समज म्हण भरपूर पयशे घेवन पर्सनल कितें काय म्हणल्यार लेवलाचेर तांकां ट्रेनींग मेळटा तांकां कितें काय म्हणल्यार ट्युशनय मेळटात असलें आमकां नाका आमकां नीट नाका आनी आमी हाजो कट्टर विरोध करतले कारण आमी पयलीं ओगीच रावले की बाबा निटान भुरगे समज म्हणटा पास जाता खरोखरच ते बरे शिकतात आनी पण हातूंतल्यान आतां कळून आयलां ह्या माध्यमांतल्यान की निटाक व्हडलें स्कॅम चलता